नमस्कार, समेस पोवपाक माये मोगाचो उर्बे बरीत येवकार. इश्टानो, दूरदर्शन पणजी हांचे सौजन्यान आमी आज प्रश्न मंजुषा ही कार्यावळ सुरू करतात. हातून गोंय आनी भारत हांकां खबर आसा आमकां सगळ्यांक की गोंयचे हालींच 60 वर्सां पूर्ण जाल्लीं आसात. त्याच प्रमाणे भारत देशाची 75 वर्सां आमी मनयतात. हे संदर्भांत गोंयच्या आनी भारताचे प्रश्न घेवन आमी हे प्रश्न मंजुशेन तुमचे सामकार येतले. आज पयल्या एपिसोडांत म्हजे बरोबर सरकारी महाविद्यालय साखळेचे स विद्यार्थी हांगा आयिल्ले आसा. पूण ताजे पयलीं तुमकां सगळ्यांक कळकळची विनंती करता की तुमी हे एपिसोड पळोवचे दूरदर्शनाच्या यूट्यूब चॅनलाचेर आनी ते लायक करून सबस्क्रायब करचे. आज म्हजे बरोबर हे साखळे महाविद्यालयाचे स विद्यार्थी हांगा आयिल्ले आसात. पयलीं हांव तांकां विनंती करतां की तांणी आपली नांवां सांगचे आनी परिचय करून दिवचो. म्हजे बरोबर टीम एन आसात. म्हाजें नांव शिवम चोडणकर, हांव बिचोलीम हांगाल्यान येयलां. हांव तन्वी भाटवडेकर, हांव साखळे हांगासल्ल्यान येयलां. नमस्कार, म्हाजें नांव कौशल मधुसुदन शिरगांवकर आनी मी शिरगांव ह्या गांवांतून आलेलो आहे. नमस्कार, माझं नाव अमय अभय गिंजवडेकर, मी साखळे इथून आहे. नमस्कार, माझं नाव अपूर्वा कारापूरकर आणि हांव बिचोले रावतां. नमस्कार, माझं नाव देव वितुरकर आणि हांव बिचोले हांगासरच्यान येयला. इश्टानो, हांचे बरोबर आम्ही एकूण वट्ट 4 फेऱ्यो खेळयतले. 2 फेऱ्यो गोंयचे संदर्भांत आणि 2 फेऱ्यो भारताचे संदर्भांत असतल्यो. प्रत्येक प्रश्न आणि प्रत्येक फेरी हाचे अट आनी नियम आनी गूण ते फेरये परी आमी सांगतले. पयले फेरयेचे गूण आनी नियम अशे आहा. पयली फेरी जी गोंय संदर्भांत आसा ताका अचूक जाप दिल्यार 10 गूण फाव जातले. आनी जर प्रश्न जर काही कारणवश तुमी जाप दिवंक शकले ना जाल्यार तो प्रश्न आमी दुसरे पंगडाक पास करतले आनी ते पंगडाक अर्दे गूण मेळटले. देखीक सपोज एक प्रश्नाक 10 गूण आसले, दुसरे पंगडाक 5 गूण मेळटले. अशी प्रक्रिया चलतली. आनी आमी पयलो फेरी जी आसा ती आतां आमी हांगा सुरवात करुया. जी गोंय संदर्भातली फेरी आसा ताका जर अचूक जाप दियात तुमी जाल्यार प्रश्नाक 10 गूण फाव जातले. आतां पयलो प्रश्न तुमी मॉनिटरा कडेन लक्ष दिवपाक जाय. प्रत्येक टिमीन पयलो प्रश्न गोंय संदर्भातलो तुमकां आतां मॉनिटरार रोखडोच दिश्टी पडटलो. हो आतां एक दाखयला तो एक लोगो आसा. लोगो चिन्न म्हणटात ताका. आतां आमी विंगड विंगड सरकारी महामंडळां आसा गोंयची, ताजे पैकी हें एक महामंडळ आसा. तुमकां 20 सेकंदाचो अवधी दिता आमी. त्या 20 सेकंदा भितर तुमी हे जे पळय लोगो जो आसा हे खंयच्या महामंडळाचो आसा तो आमकां सांगचो. टीम ए. जाप जर जाणाल्या सांगची ना जमना. टीम बी, तुमकां अर्दोच 10 सेकंद फावो जाता. गोवा बायोडायवर्सिटी बोर्ड. गोवा बायोडायवर्सिटी बोर्ड जाप चुकली. टीम सी, एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट. ती जाप चुकल्या. ही जी पळय आसा तुमी नोट केला आसतले की सगळीं सरकारची जी पळय आयडेंटिटी कार्ड आसा बिल्ले त्या आयडेंटिटी कार्डां हे महामंडळ करता. हे महामंडळाचें नांव आसा गोवा इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड. आनी हाजें जें ऑफीस आहा तें पाट्यार पणजे श्रमशक्ती भवन ग्रावंड फ्लोरार आहा. ती हाजी जाप. तो कोणाकूच गूण फावो जालो ना पयल्याच रावंडाचे पयल्याच प्रश्नाक. आतां पयल्याच रावंडाचो दुसरो प्रश्न जो टीम बीक येता तो कितें प्रश्न, तो पयली विज्युअल कितें आहा तें पयलीं पळोवया. आतां हें एक फामाद पर्सनॅलिटी गोंयची जी
क्रिकेटीन आसा आनी तुमचेच पिरायेचो तरणाटो आसो जे भारताचे एक फामाद क्रिकेट लिगीन हो खेळटा एका टिमी अंडर तुमकां हाजें नांव आनी ताजी टीम सांगपाक जाय दोनी जर सांगत जाल्यार धा गूण फावो जातले प्लेस प्रभुदेसाय आरसीबी रॉयल चॅलेंजर्स बेंगलुरू सो सुयेश प्रभुदेसायाक तुका धा गूण फावो जाले आतां हे फेरयेंतलो तिसरो आनी निमाणो प्रश्न हो टीम सीक वता आनी टीम सीक जो प्रश्न आसा ताजो प्रश्न विचारचे पयलीं तुमी मॉनिटराचेर चित्र पळोवचें हें आमचें गोंयचें गांवगिरे वाठारांतलें जें चित्र दिसता पूण हें चित्र तशें गांवगिरे वाठारांतलें जरी आसलें तुमकां म्हाका सांगूं जाय हो एक म्युजियम हो म्युजियमचें नांव कितें आनी हो गोंयांत खंय स्थित आसा इतिहासाच्यो खूब दायज 18 एप्रील आमी संवसारीक दायज दीस म्हणून मनयतात सो हें तुमी म्हाका सांगूं जाय हें जें पळय दाखयलां म्युजियम हें गोंयांत खंय आसा ताजें नांव कितें नांव कितें म्युजियमाचें सावथ गोवान खंय आसा सावथ गोवा इज अ जिल्ला तो जिल्लो व्हडलो सावथ गोव्यान खंय गोवन हेरिटेज म्युजियम म्हणटा तुजे कडेन येता हांव टीम ए बिगफूट बिगफूट आसा खंय आसा हो मडगांव मडगांव ही जाप चुकली आतां निमाणे टीम बी हो जो म्युजियम जो दाखयल्लो तो म्युजियम बाणावले हांगा आसता स्थित परशुराम भुमी म्हणटा ही गोंय न्ही परशुरामान बाण मारिल्लो आनी बाणावले येवन पडलो बाण आयलो बाणावले जाले सो बाणावले हो म्युजियम आसा आनी ताका गोवा चित्रा म्युजियम म्हणटा गोंयान अशें साबार म्युजियमां जी गोंयची दायज दाखोवपाचो यत्न करता सो तुमी हे म्युजियमाक भेट दिवची आनी तेच बरोबर आमचे जे पळोवपी आसा जे एकिणाक आमकां प्रश्न मंजुशा हे कार्यावळी वतीन पळयता आसतले तांणीय बी हे म्युजियमाक जरूर भेट दिवची आनी आपले इतिहासाचे गिन्यान जे आसा तातूंत भर घालपाचो यत्न करचो ही जाली पयली फेरी पयली फेरी गोंयचेर आशिल्ली आतां आमी दुसरे फेरये कडेन वयता आनी दुसरी फेरी आसा ते फेरयेन गोंयचे संदर्भांतलेच प्रश्न आसतले पूण हे हातूंत प्रश्न मातशे कडक जातले आनी प्रत्येक प्रश्नाची अचूक जाप दिली सपोज त्या पंगडाक 20 गूण फावो जातले आनी ते पंगडाक जाप दिवपाक आयली ना आनी जाप चुकली सपोज जाल्यार ती दुसऱ्या पंगडाक आमी पास करतले आनी दुसरो पंगड अचूक जाप दिली त्या पंगडाक 10 गूण फावो जातले अवधी जो आसा तो तितलोच उरतलो एक 20 सेकंद पास जाल्यार 10 सेकंद आतां आमी हे खिणाक दुसरी फेरी टीम सीच्यान सुरू करुया CBA अशें वचुया आतां तुमी मॉनिटरार पळया परत मॉनिटरार पळोवचें पडटा चित्र आमी दाखयता आतां पोस्ट म्हणून एक चित्र आयलां हांव तुमकां एक नंबर सांगतलो पीन कोड तुमी म्हाका सांगपाक जाय गोंयच्या खंयच्या शहराचो हो पीन कोड आसा तो पीन कोड आसा 403-601 403-601 हो खंयच्या शहराचो गोंयचो पीन कोड आसा मारगांव मारगांव सांगता काय विचारता मारगांव मडगांव करेक्ट आसा जाप हाजे खातीर तुका 20 गूण फावो जाता हे ताळयो मारा तुमी कित्याक मडगांव मठग्राम आसत मडगांव ही फामाद शहर आमचे दक्षीण गोंयची
राजधानी अशें म्हणटा आमी ताका. सो मडगांव हे झापे खातीर 20 गूण फावो जाले आनी तुमी स्कोरबोर्डार पावले. दुसरे फेरयेंतलो दुसरो प्रश्न गोंय संदर्भातलो टीम बी, तुमी मॉनिटरा कडेन लक्ष दिवचें. पांचवे रंगाची कणस ती आनी तो पादवीगार म्हणजे हें फेस्त जालें. हें फेस्त कणसाचें फेस्त म्हणटा हाका. गोंयच्या खंयच्या गांवांत हें कणसाचें फेस्त मनयल्लें वता तुमी गांवचें नांव सांगपाचें. विचार करा, गोंयच्या खंयच्या गांवांत हें कणसाचें फेस्त मनयल्लें वता. जाप तयार आहा? पर्वरी. पर्वरी म्हणटा. पर्वरी हो गांव सारकी जाप नाही. आता टीम ए, काणकोण. काणकोण म्हणटा. तुम्ही पळयला हे कणसा फेस्त हो ना. टीम सी, तळावले. तळावले. तळावले एक फेस्त जाता बाय, पूण ते कणसाचे न्ही, ते तवशाचे. आतां हांव तुका कणसाचे फेस्त विचारतलो. म्हजे कडेन ऑडियन्स ना हांगा, सो म्हाकाच प्रश्नाची जाप दिवची पडटा. कित्याक प्रश्न आयिल्लो हो टीम बी, हे कणसाचे फेस्त साश्टीच्या म्हालान राय हे गांवांत मनयता. हो शिकपा सारको. गोंय जरी ल्हान आसलें 3702 स्क्वेअर किलोमिटर, शिकपा सारकें खूब आहा. कांय नजो. आतां आमी हे तिसरे दुसरे फेरयेंतलो निमाणो प्रश्न जो आसा तो टीम एक. टीम ए, व्हिडियो तुमी आमी मॉनिटरार पळोवया चित्र कितें तें. आतां एक हायवेचो संकेत दाखयल्या. ही जी पळय हायवे आसा ही गोंयच्या कर्नाटकाच्यान गोंयांत येता हो क्लू तुमकां. पूण गोंयची खंयची दोन शारां ही जोडटा ही हायवे? जाप आसा तुमचे, कितें क्लू मेळटा? सांगे आणि दारबांदोडा अशें दिसता तुका. हे दोन तालुके जोडटा. हांव शहरां विचारतां, पूण तुका दिसता सांगे आनी दारबांदोडे म्हणून. हे दोनूय तालुक्याचें नांव सांगलें तुवें म्हाका. पळोवया आतां टीम सी कडेन जाप आसा जाली. पास जाला. बिचोले. हय. आनी म्हापसा. बिचोले आनी म्हापशे जोडटा म्हणटा. आतां निमाणे कडेन टीम बी कडेन वळूया. मडगांव पणजे. मडगांव आनी पणजे म्हणटा. ही दोन शहरां जी पळय जोडटा ती आसा फोंडे आनी पणजे. ओके. आतां हे खिणाक दोन फेरये उपरांत तुमचें कशें कितें पोजिशन आसतें? टीम एक कांयच स्कोर ना, कांय नजो. आनी दोन फेरयो उरल्या, 10 गूण जाल्या टीम बी, 10 पॉयंट्स. आनी टीम सी जे आसा 20 गूण जाल्या. आतां तिसरी फेरी. आमकां खबर आसा भारत देशाच्या आमी 75व्या वर्सान प्रवेश केल्लो. 15 ऑगस्ट 2022 आमी अमृत कालान आसा सद्या. अमृत काल म्हणल्यार व्हडलो मोठो प्रवास. तिसरी फेरी आमी एच्यान सुरू करतले. हे फेरयेन प्रश्नाची नीट जाप दिली जाल्यार 30 गूण फावो जातले. प्रोग्रेशन वाडटा. आनी सपोज जर जाप आयली ना तर दुसऱ्या गटाक पास जाली, दुसऱ्या गटाक 15 गूण फावो जातले. हां, तुमकां कळ आसतले. अवधी जो जवळ जवळ 20 सेकंदाचो मेळटलो. आतां अ ए टीम
जी आसा ताजे खातीर एक विज्युअल आमी पळयता भारता संदर्भांत आनी मागीर प्रश्न विचारतले पळया. 1950 ह्यो एक टोल फ्री नंबर, टोल फ्री हाका पयशे लागना, हो टोल फ्री नंबर जो आसा तो खंयच्या यंत्रणेचो हो टोल फ्री नंबर ते तुमी म्हाका सांगूं जाय. चाइल्ड टोल फ्री म्हणटा हेल्पलाईन नंबर ना जाप सारखी ना तुझी ब गट वुमेन हेल्पलाईन नंबर विमेन हेल्पलाईन दिसता. आता चाइल्ड झालो विमेन झालो आता किती उरला टीम सी. ओके जमना तुम्ही कितलेशे वोटर झाल्या त्या यंत्रणेचो नंबर हो इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडिया म्हणटा ताका. आता दुसरो प्रश्न हो टीम बी तो पळोवया विज्युअल पयले आनी मागीर प्रश्न विचारया. आतां हें जें पळय दिसता चित्र मातशें कठीण प्रश्न हो. उत्तर भारतांतल्या एका राज्यान दसरो दसरा सण मोठा म्हणटा मराठी मध्ये सिमोलंदन बिलंदन आसता गोंयान आमच्या पूण उत्तर भारतांतल्या एका राज्यान अशे प्रकारे दसरो मनयतात हें राज्य खंयचें. राज्यूच सांगल्या पुरो. उत्तर भारतान उत्तर दक्षिण पूर्व पश्चिम जाणा म्हण तुमी हिमाचल प्रदेश. हय हिमाचल प्रदेश. हिमाचल प्रदेश ही जाप बरोबर आसा. हिमाचल प्रदेशाक 30 गुण फावो जात तुका. दुसरो प्रश्न तिसरे फेरयेंतलो टीम सी खातीर आमकां दिश्टी पडटले विज्युअल. हे विज्युअल पळयले तुमी फाटल्यान समुद्र किनारो सो दिसता पळया मदीं सगळी हिरवट सगळी दिसता. हो एक रेस कोर्स रेसी हांगा धांवडायतात आतां कसल्यो त्यो हांव तुमकां सांगूं शकना. तुमी म्हाका सांगूं जाय हो रेस कोर्स खंय आहा तो. हो भारताच्या पश्चिम किनाऱ्यार आसा पूण हो रेसकोर्साचें नांव कितें. बेंगलोर. मेंगलोर म्हणटा. बेंगलोर. बेंगलोर रेसकोर्साचें नांव कितें खबर ना ती मे महाराष्ट्रा. हो शहर खंयचें रेस कोर्साचें नांव खबर ना. महाराष्ट्र हें बरोबर आसा पूण महाराष्ट्रांत फाटल्यान समुद्र दिसतालो. अकोल्या बी समुद्र दिसता ना. अमरावती बी दिसता. मुंबय पूण खंय रेस कोर्साचें नांव कितें. आनी ह्या रेस कोर्साक महालक्ष्मी रेस कोर्स म्हणून नांव आसा. आनी महालक्ष्मी रेस कोर्स मुंबय हांगा कुलाबा म्हणटा थंय आहा. आतां 3 फेऱ्यो सोपिल्ल्यो आहा. आतां आमचे कडेन एकूच फेरी शिल्लक उरल्या. ताजे पयलीं आमी गुणतक तो कितें आसा तो जाणा जावन घेवया. टीम ए 0 टीम बी 40 आनी टीम सी 20 आतां निमाणी फेरी जी भारता संदर्भान आसा जे अचूक जाप दिल्यार प्रश्नाची 40 गुण फावो जाता 40 points. जर अचूक जाप दिवं शकले ना जाल्यार 20 म्हणजे कांयच गूण मेळना. दुसऱ्या हाका पंगडाक तो प्रश्न पास जातलो आनी ताणी करेक्ट जाप दिली जाल्यार ताका 20 points फावो जातले. आतां हो चवथो रावंड आशिल्ल्यान आमी सीच्यान सुरू करुया आनी सी ताजे नंतर बी ताजे नंतर ए. आतां हो प्रश्न जो आसा तो विज्युअल पयलीं पळया तुमी मॉनिटराचेर आनी ताजे नंतर प्रश्न विचारया. हे व्यक्तीचें नांव कितें. अजीत दोन.
अजीत दोवाल अजीत दोवाल ही जाप बरोबर आसा 40 गुण मेळ्ळे तुका ताका राष्ट्रीय सुरक्षा सल्लागार म्हणटा नॅशनल सिक्युरिटी एडवायजर NSA म्हणटात सगळ्यांत व्हडलो पद आसता प्रधानमंत्र्याक डायरेक्ट रिपोर्ट करतात ते जाप बरी आसा अचूक आसा 40 गुण फावताले आतां दुसरो प्रश्न हे फेरी येतलो जो टीम बी हांकां तुमकांय बी एक विज्युअल दिश्टी पडटले तेतून पयली पळया ताजे नंतर प्रश्न विचारया इतिहासीक दर्जाचे हे स्मारक फाटल्यान समुद्र दिसता झेंडो दिसता भारताचो एक संघ प्रदेशच्यान आसा हें 30 डिसेंबर 1943 ह्या दिसा हांगा एक मोठी घटना घडल्या ती कितें घटना ती तुमी आमकां सांगची पयली डिस्कस करा समन्वय करून मागीर एक निर्णयाचेर येयात अंदमान निकोबार ह्या त्या जाग्याचें नांव आसा हांगासर नेताजी सुभाष चंद्र बोस हांणी पयल्यांदा झेंडो फडकयलो आनी तो पयल्यांदा स्वतंत्र भाग स्वतंत्र प्रदेश गोंय पुराय भारत देशाचो अशें म्हणून ताका स्थान जाग्याचें नांव कितें पोर्ट ब्लेयर वेरी गूड वेरी नायस सो अंदमान आनी निकोबार हो बेट हे आयलँड्स आनी हे हातून जवळ जवळ 1000 अशीं आयलँड्स आहा आनी पोर्ट ब्लेयर हांगा नेताजी सुभाषचंद्र बोसाचे तेन्ना भारतीय राष्ट्रीय फौज इंडियन नॅशनल आर्मी तुमी आयकलां आसतलें अजाप बरी आशिल्ली 40 गूण फाव जाता चवथे फेरयेन तुमी सामके आतां फायनल लास्ट इन द हें म्हणटात तशें आमी फायनल लास्ट लेग तुमी बरें केला दोनी पंगडांनी आतां निमाणो प्रश्न हे प्रश्न मंजुशेचो निमाणो प्रश्न चवथे फेरयेंतलो निमाणो प्रश्न हो टीम एक ओके प्रश्न आयलो ही दिसता ती आमची भारताची एक मुष्टियोद्धा म्हणल्यार बॉक्सर तिणें हालींच आमच्या 4 चलयांनी जागतीक बॉक्सींग चॅम्पियनशीप जी दिल्ली हांगा जाल्ली 4 चलयांनी भांगरा पदकां फावो जाल्या तातूंतले हें एक आसा हाजें नांव कितें तें सांगा म्हाका एक गॅस घेया तुवें पळयलें हें पिक्चर केन्ना पेपरार बी वाचला ना ती सी निखत झरीन म्हणपाक सोदता तूं निखत झरीन ह्या जाप नेताजी निखत झरीनाकूय भांगरा पदक फावो जालां पूण हें वेगळें निमाणे सुवातेर टीम बी सरनेम गॅस करता मीस विश्वकर्मा आमचो देश विश्वगुरू जावपाक सोदता पूण तुजी जाप ही विश्वकर्मा ही सारकी ना हाजें नांव जें दाखयिल्लें पिक्चर नितू गांगस म्हणून तुमच्या हातून स्मरणान आसतलें तें पूण तुमकां जप करून जमना निखत झरीनूय आशिल्ली आनी दोग जाणां आशिल्लीं सो चोग जाणांनी भांगरा पदक पदकां मेळयिल्लीं सो हे खिणाक आमची हे 4 फेऱ्यो हांगा सोंपल्यो आतां आमी तुमी स्कोर स्वता दवरला आनी घरा बशिल्ले जे पळय तुमकां तुमचे इश्ट आनी आमचे गोंय दूरदर्शनचे परिवाराचे सगळे जे गोंयान पळयतात आनी युट्यूब चॅनलाचेरूय आतां तांकां पळोवंक मेळटा तांकां लायव करून सबस्क्रायब करपाक एक संद फावो केल्ली आसा दूरदर्शनान सो तुमचे जर गूण बरोवन जाल्या जाल्यार आमच्या जे पळोवपी आहा तांचे खातीर आनी तुमच्याय खातीर आयचो विजेतो कोण तो आमकां खिणभरान कळटले टीम ए झिरो टीम एक आयज दीस नाशिल्लो तांचो सो तांकां कांयच गूण फावो जालो ना कांय नजो टीम बी 80 आनी टीम सी 60
सो हे टीम बी आणि टीम सी हाजे मध्ये टू हॉर्स रेस म्हणता आम्ही इंग्लिशीन तशी झाली ती पण तातून अखेरेक टीम बी जिंकले. टीम बीचे जे हे आसा पार्टिसिपंट्स तांणी तांकां ताळयो मारी आम्ही सगळे तांणी अशे उबे रावन मातशे नमस्कार करचो सो दॅट सगळे आमचे पोवप्यांक कळटले की हे आयचे विनर. धन्यवाद तुमचो. सो इश्टानो ही आशिल्ली आयची एक तीन पंगडा मदीं ही प्रश्नमंजुशा हाजो एक एपिसोड. तुमकां हो एपिसोड आवडलात आसतलो. गोंय संदर्भांत तशें भारता संदर्भांत प्रश्न विचारपाचो यत्न आमी केलो कारण गोंयची 60 आणि भारताची 75 असे दोन सुवर्ण खीण आमच्या समकारांक आयल्यात. आणि तुम्ही सगळी विद्यार्थी विद्यार्थिनी साखळे कॉलेजाच्या हांगा येऊन तुमचे ज्ञानान तुमच्या नॉलेजीन भर पडले असतली असे आम्ही मागता. तुम्ही हांगा आयिल्ले बद्दल तुमचे आणि तुमचे प्राध्यापक तसे तुमचे प्राचार्याचे आम्ही गोय दूरदर्शन पणजी हांचे ऑन बिहाफ ऑफ तांचे आभारी आसात. तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. आणि इश्टानो अशेंच पळयत रावात दूरदर्शन प्रश्नमंजुशा. तुमचो इश्ट नागेश सरदेसाय हे कार्यावळींतल्यान आतां रजा घेता. नमस्कार. अशेंच मेळचे आनी एक एपिसोड घेवन प्रश्नमंजुशेचो. देव बरें करूं.